नमस्कार इश्टानो, आयज हो व्हिडियो करपाचें कारण म्हटल्यार ह्या सरकारा कडच्यान गोंय गोंयकारपण कबार करपाक तेंच्यांनी तेंचे विचार जावन आसात. आनी ह्याच खातीर हांव मागतां, जी वेर्ना दुखेस्त अशी खबर जाली सरकारा कडल्यान, प्रशासन आसा तेंचे कडल्यान एक दुखेस्त खबर जाली, फक्त गोंयकारांक टार्गेट करपाचें चल्लेलें आसा, त्या खातीर व्हिडियो करतां. व्हिडियोंतल्यान हांव तुमच्या लागीं उपकार मागतां. वेर्ना गोंयकार फामिलती वेर्ना बाबडी घर मोडलेलें आसा सरकारान, इलिगल म्हणून कोंबलीदास जाग्याचेर इलिगल घर बांदलेलें तें मोडलां, इलिगल म्हणून मोडलेलें आसा. ती फामील आयज उबत पडलेली आसा, उपकार मागता. आमी कितेंय ना कितें हे फामिलीक तुमी पावोवचें अशें, कित्याक गोंयकार फामिलती आनी गोंयकारांक आदार करप आमचें कर्तव्य जावन आसा. देखून मागतां कितेंय तुमचे कडेन जाता तें भाशेन हे फामिलीक तुमी कितें आदार करचो आनी तांचो मोडलेलो घराबो, मोडलेलें घर, घरूय मोडलें घर मोडलां तेंचें, तें मोडलेलें घर परत बांदपाक तुमी तांकां आदार करचो. सजमतां जण एकलो गोंयकार कितें ना कितें 100 रुपया पासून पावयले जाल्यार खूब जातले, 50 रुपया पासून पावयले जाल्यार खूब जातले. उपकार करून कितें ना कितें फामिलीक हें पावोवचें. प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां की सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी, कॉन्स्टिट्युन्सी आहात आमचो मवीन गुदिनाची म्हण नाका, ते आतां तुवें तयारीक लागोंक जाय. सगळे कोंबलीदास जागे आमची बरी गजाल तुवें केली ती, कोंबलीदास जागे आसात ते सगळे तुवें परत नितळ करून दवरपाची. हे भायलो लोक येवन सगळे आडून बसलेले आसात, ते नितळ करपाची गरज आसा. आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन मोडटाय जाल्यार हांव तुका एक खबर सांगूंक सोदतां की तुजे पुलीस, तुजी पंचायत, तुजे सॅक्रेटरी न्हिदोन रावतात. हांवें एक कंप्लेन केली इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता म्हणून, बेश्टी शेड घालता म्हटलेली, शेड घालता करून बेतो घातलो फस्ट फ्लोर. आमी सॅक्रेटरीक हाडलो, दाखयलो, बंद कर म्हणून सांगलें सॅक्रेटरीन. मागीर अहो करून दुसरो बेत स्लॅब घातलो, दुसऱ्या फ्लोराक स्लॅब घातलो. आनी तिसऱ्या फ्लोराक स्लॅब घालतना आमी चारांक, रातच्या चारांक बेतो सुरवात केलो. चारांक वचून आमी पुलीस स्टेशनाचेर बसले आनी पुलिसांक ऑर्डर आसली पुलिसांक की स्टॉप करपाक. पुलिसांक सांगलें बेतो चलता, बेगीन येयात. जाल्यार 5 पासून आमकां बसोवन दवरले आनी 8 वरांचेर बेतो कंप्लीट जाल्या उपरांत प्रमोद सावंत तुजे पुलीस इन्स्पेक्शनाक येता, त्या म्हटल्यार बेतो कंप्लीट जालो. अशें तुजें पुलीस, अशें तुजें सॅक्रेटरी. आनी सॅक्रेटरीक विचारलें जेन्ना फस्ट फ्लोर आसलेलो तेन्ना तुज्या प्रेजन्सान 3rd फ्लोर कंप्लीट जाता जाल्यार तुका पागार कित्याचो मेळटा, हें आमी तेजे कडेन तेन्ना विचारलेलें. तुजें एक डिपार्टमेंट सारकें चलना, ह्या गरीब फॅमिलीचेर तुवें अन्याय केल्लो आसा, अन्याय. आतां मागतां एक एक कोंबलीदार जागो तूं खाली करतलो म्हणून. आनी पंचायती खबर ना म्हणटा ती एक दुखाची खबर जावन आसा. देखून इश्टानो, हें गोंय गोंयकारपण कबार करपाक गोवर्मेंट सोदता. आमी हे फामिलीक कितें ना कितें आदार करया. सजमतां जण एकलो. आनी तुमकां कितेंय इन्क्वायरी जाय जाल्यार ह्या फोन नंबराचेर तुमी फोन मारचो, 9637552218, 9637552218. ह्या मोबायलाचेर फोन मारात. तुमचो एकान एक पयसो तेंच्या कडेन पावोवपाची जबाबदारी हांव घेतलो. देव बरें करूं.